शुक्रारा मध्यानराती मडगावच्या सिंक्रो हॉटेला लागसार आशिल्ल्या साविनो डिमेलो हाच्या फ्लॅटाक उजो लागपाची घडणूक घडली। सुदैवान घरान कोणूच नाशिल्ल्यान जिवीतहानी टाळ्ळी। उजो पालपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणात हाडलो आनी सुमार 20 लाखाची मालमत्ता वाटयली। उजो लागपाचे कारण अजून स्पष्ट जावना। काल सिंक्रो हॉटेल फातोर्डा हांगा साविनो डिमेलो हाच्या फ्लॅटाक उजो लागलो। जेन्ना उजो लागलो तेन्ना ही फॅमिली खंय तरी भायर गेल्ली आनी ती फंक्शनाक गेल्ली। ती जेन्ना फ्लॅटा कडेन पावली तांकां दिसलें की आपल्या फ्लॅटाक उजो लागला। रोखडेच ताणें फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो। 1:13 फायर ब्रिगेडीक कॉल आयलो आनी रोखडीच फायर ब्रिगेडीन थंय वचून उजो पालोवपाचें बचाव कार्य जें आसा तें स्टार्ट केलें। ह्या उज्याक भितर फ्लॅटाक बरेंच लुकसाण जालें। तरी आसतना फायर ब्रिगेडीचे म्हणण्या प्रमाणे तांणी 20 लाखाच्या वयर जी प्रॉपर्टी आसा ती वाचयली। उज्याक भितर एक लॅपटॉप, टीव्ही सेट, 2 सोफा, विंडो, एक आर्मार कबड हाजी ही डॅमेज जाल्ली आसा। आनीक हो जो उजो आसा सद्याक ताजी एक्झॅक्ट रिजन कसो लागलो कितें कळपाक शकना। तरी आसतना फायर ब्रिगेड म्हणटा त्या प्रमाणे हाका जे इन्वर्टर आशिल्लो तातूंतल्यान हो उजो स्टार्ट जावपाक आसपाक शकता अशें फायर ब्रिगेडीन सांगिल्लें आसा। फायर ब्रिगेडीन मेन म्हणजे एक बेगींतले बेगीन ते रेस्क्यू स्टार्ट केलें आनीक जो मोठो कितें उजो घेवन आनी अनर्थ आशिल्लो तो टाळ्ळो। म्हणटकीर ते खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू